day by day, and especially I notice opposite to the telephone exchange at Pilar, that is always Monica's. It's exuberant. It's exuberant. And I want to. So the parliament has taken a decision to take the dogs at your house and that is for street dogs. No, yeah. High court आणि एक जजमेंट किती दिला आता रिसेंटली कोणाक घास मारला होतो चलता त्यांना कोणाक घास मारला होतो that you have to take care. Lily Coelho, Jose Silva, Hipólito Raposo, Sachet Naik, Alex Gonçalves, Francisco Fernandez, Loyal Gonçalves, Mamta Don, Raymond Cabral, Sushant Kalamurkar, and the secretary is available. So yeah, around. Members are 24, including the secretary it is 25. But they are meeting in hardly VDC group. दोघांचे हा शिक्के सगळे केलेले आहे आणि इल्या पिडक्याची सांखणी करपाक उरली आमची तुझी इल्या पिडक्या होय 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 हिंगा एल्विसात नाही होय होय सारखी फूल सांकवा कडेन पावसोर आमकां ती ड्रेनेज केलो जाय कित्याक आमचें उदक ब्लॉक जाता करूंक ना ती ओके रेगुलेशन येना पिडा आमी फॉरवर्ड करता माय फॉलोअप करा जेजुरी तुझे प्रपोजल आहे आमी फिरग्या पाटाने वचोय कोणे गार्बेज उडयले न्हू तेका रेड हँडेड धरलो आख्खी गार्बेज काडून लायली अंकल आनी पळय 3 दीस असो 4 दीस असो रावल्लो रातचे हांव एकटें असो रावला थिंगा वॉचमॅन एक दिसा आंगणेलांनी रावल्ली तेन्ना कोण सांपडोंक ना ती 12 येता आनी अर्ली मॉर्निंग 5 o'clock येता आनी उडयता आतां तूं सांग म्हाका कितें करूं कितें डेव्हलपमेंटल प्रपोजल रिसीव्ड इन एनी थर्ड WRD ते सांगणार तेजी मुली सध्या नाही आपण मुली घेता दाखवून शुअर या विकिपीडियो जातले आता आनी थँक्यू आमच्या कडेन फादरी आमी सांगलें तें आयकून तो देव बरें करूं की सायन मारला त्यांनी सरपंच सकल नाव वाचता सरपंचाचे हें करता तुझ्या लोकांचे सगळ्यांचे सायनी घे आनी परत ताका एपिलाक कित्याक कोन्ना अरे तुमची कितें गोरवां हें काडाय सगळे पयशे काडून ताका एपील फायल करना तेजेर हें तेणें आमचें गीता आसतना ते PCBचे एप्रूव्ड करून दिलेलें आनी आतां तेणें हें करून तो आमकां हें हँड ओवर करना म्हणून तेजेर एपील फायल करता कोर्टाक व्हरता बेगीन जालें जाल्यार बेगीन जालें सगळें सारकें आसा जाल्यार बेगीन जातलें पण बाकीच्या लोकांचे सायडी घेवन एक दीस मेळो सरपंचाक मागीर कितें आहा तें उलोवया आनी करुया तर तुमी प्लॅन आहा म्हणटाय पूण तुमी मिस्टेक तेजेर नकय कितें आहा तेजेर क्लीन केली म्हणटो 2 दीस जाले उपरांत ती गार्बेज पोतून फूल जाता आनी हांव जाणा कोण उडयता पळय बिदीन आहा पळय तो आनी जी कोण सेनेंटनी वॉर्डान रावताय न्हू भाड्यान ती सगळी हाडून उडयताय आनी पूण चोय थिंगा सगळो वेस्ट कितें आहा जाणा पॅम्पर्स आनी किचन वेस्ट आनी दुदाच्यो पोतयो आनी हांव जाणा कोण कोण हॉटेलांतले देखून हाडून उडयताय ते पूण ते तर म्हाका प्रूफ जावो सांपडोन
की तांकां दवरलें म्हणटा फायन मारपाक कित्याक आमी बी गेल्ली ते आसा ते आमची गार्बेज कलेक्ट करता पळय ते म्हणपाक मॅडम हम लोग नहीं जा रहे अंदर कित्याक तेंच्या पांयां बी फुटोंक हा आख्खी गार्बेज थिंगा आनी किडे जाल्यार आमी कशें वचून काडटले आतां ताका लागून सरपंचानी म्हणलें की मातशें पयलें वत येवन तें उदक सुकोवन दी आनी मागीर आमी क्लियर करुया म्हणून पूण व्हिडियो व्हायरल केले जायते इवन सरपंचाक देखून व्हायरल करपाक इजी पूण हाडून उडयता तोच लोक थिंगाचो व्हिडियो व्हायरल करता पळय तो आमी आतां ते म्हणून असं आमी कितें स्टेप्स आमी हांवें तुका सांगून थिंगा हांवें आयची आतां नंतर फोन मारला ह्योच पयलीं फोन मारला म्हाका ती सुण्या कितें तुमी व्हरताय सुणी तें म्हणूंक लागलें आमी सुण्याक एक्सिडेंट येवन जाय जाल्यार आमी व्हरनाय ते ट्रिटमेंट दिताय हात तशें बरें करताय आनी हात त्या लोकांक सुट्टाय पूण आमकां व्हरपाक येना म्हणून तुम्ही म्हणलें न्हू की ते एंटी रेबीज इंजेक्शन हय इंजेक्शन तें हांवें एक डिमांड घालो की स्टेरिलायझेशन करपाचें म्हणून स्टेरिलायझेशन कोण करिना ना तें आतां हांव विचारता तुमी एनिमल हजबंड्री तुमी मेळटले ना विचारता हांव फोन मारता तसो जाता आनी मागीर कित्याक लागून पळय बर्थ कंट्रोल समजून हय जाणा स्टेरिलायझेशन जाय ताका लागून तें तुमकां विचारताले हय तें आतां तें हांव विचारता ना तेका फोन मारून मागीर तें फोनाक करता आनी तो इशू जाला पळय तो सेंट एंटनी वाड्यार म्हणटा ते ना उदकाक तें ऑलरेडी तें उदक आमी सोडलें आनी ती ड्रेन न्हू ती आतां उदक रस्त्यान न्हू ती ड्रेन आमी घेतलेली आहा पूण हाफू घेतलेली आतां फूल घेता हेजो तें सांगना आतां थँक्यू जाणटो आतां आमचो जाणटो लोक पयलीं येतालो ग्रामसभा ते जायत जाण दुयेंत जाय जावं जॉन विकास जावं आनी कोण कोण जायत जाण अशें दुयेंत जाय तेका लागून ते कितें ते सोशल वर्क करताले ते सोशल वर्क करताले आनी ते लोकां एकठांय करून ते लोकां हाडटाले जावं आमचो सायमन काय सोंपलो तो मेलो आतां तेजी चोड थंय आनी तो येवन एक सोशल वर्कर करतालो ते सगल्या लोकांक सांगताले बाबा ग्रामसभा ह्यो आय आमी सगळें कितें करुया गांवांत कसो वताले आतां ते दुयेंत जाय तेका लागून तो लोक आतां लेट जाला हांव वाद लोक येता तो कितें फकत थोडो येता तो येता आनी आपणाक 2 पयशे घालता वयता कितें आनी आतां एक इशू जाला पळय तो म्हणटा तुमचो ग्रावंडाचो ग्रावंड कितले वर्सां जाले म्हाका दिसता तो चालूच आहा आनी सद्याक कितें स्टेटस आहा ते ग्रावंड मागीर आतां सद्या काम चालू आहा आतां ते पावसा लागून मातशें बंद दवरलेलें आहा तेजेर तुका कितें उलोवपाक जाय जाल्यार ते ग्रावंडार सगळें आयनो जाता तुज्यान आयनो कोण येता जाता आयनो फॉलोअप करता ग्रावंडार पळय हो ग्रावंड ऑलरेडी आमी वेन वी वेंट 2027 सान आमी तें रेजोल्युशन घेवन कोर्ट ऑर्डराचेर सगळें क्लियर करून आमी ग्रावंडाचो प्रपोजल घालो आनी परतून इनिशिएट केलो ग्रावंड 2017 परतून सांगता 2017 तेन्ना फ्रांसीस सिल्वेरा आहलो MLA सो हो इनिशिएटीव करून टेंडर करून CM येयलो CMन 2 इनॉग्रेशन केली गोवाल्यार एक पंचायत घर आनी एक ग्रावंड हो 2020 इनॉग्रेशन करून सगळें टेंडर पास जालो सगळें जालें वर्क ऑर्डर येयली सगळें जालें वर्क स्टार्टेड आनी इन 2022 वी गॉट न्यू MLA विरेश बोरकर तेणी इनिशिएटीव केलें ग्रावंड जालो मागीर कितें कांय रिजनाक लागून सायजीक लागून ग्रावंडाक लागून कोण गेले आनी कितें इशू जालो सायजीक लागून पूण ग्रावंड वॉज एज पर FIFA स्टँडर्ड एप्रूव्ड ग्रावंड आहलो 75 by 105 आहलो स्टँडर्ड FIFA सायज एप्रूव्ड ग्रावंड सो वी वॉन्टेड फॉर आवर लोकल्स विलेजस आतां सगळें जालें आतां ग्रावंड परतून त्या सायजीक लागून ते मिनिस्टर म्हणलें आमी सायज हें करुया तें करुया कितें इशू जालो कोणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली ग्रावंडार इशू केलो खूब लोकांक सांगलेलें बाबा तुमी वचनाका मातशें आमी ग्रावंड कंटिन्यू आमच्या गांवचें ग्रावंड जावं दी मागीर तो ग्रावंड मिनिस्टर येयलो मिनिस्टर म्हणलें तुमकां व्हडलो ग्रावंड करून दिवया तो प्रपोजल परतून उरलो 1-2 वर्सां व्हडलो प्रपोजल म्हणून बरें स्टँड बीन घालून दिवया तोय उरलो पेंडींग उरलो आमचो सो देन अल्टिमेटली आफ्टर वी फॉलोइंग अप वीथ पंचायत ऑल्सो वी फॉलोड अप with the director of sports and youth affairs plus with SAG and plus with the minister आमी गेले फॉलो अप करून मागीर ग्रावंड परतून स्टार्ट जालो आतां स्टार्ट जावन आतां तो कॉन्ट्रॅक्टर कितें सांगता की उदक बोलेलें हांव कितें बोलेलें बट आय थिंक द बेस्ट आन्सर ऑल्सो इवन विरेश बोरकर वूड गिव यू द बेटर आन्सर ऑन दिस बिकॉज ही इज ऑल्सो फॉलोइंग अप ऑन द ग्रावंड सो द क्वेश्चन हैज टू बी आस्क्ड फॉर हिम ऑल्सो बिकॉज दिस इज मोर देन 5 years इट इज द सेम ओल्ड ग्रावंड ऑन द सेम ओल्ड टेंडर देर इज नथिंग न्यू आमचो टेंडर सेम एवरीथिंग इज सेम कित्याक तेन्ना पळय मिनिस्टर गोविंद गावडे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हय. तेन्ना तेणें म्हणलें कितें इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचेर व्हरपाक जाय सारकें सो तें कांय ना
इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो हा 105/75. हे म्हणटात पळय दोनी सायडीन स्टँड आसा घालतलो ते प्रोपोजलाक लागून उरलो तो मागीर न्हू, कित्याक ते मिटिंगेक गेले मागीर थिंगा ते म्हणून तुमकां व्हडलो ग्रावंड दिवया, तेंय पेंडींग उरली. तो आतां आहा पळय तो ओल्ड टेंडर. आतां ओल्ड टेंडर तुमी चॅक कराय, ओल्ड टेंडराचेर चालू आहा. 2020 कितें इनॉग्रेशन केलें तें आनी पंचायत घर दोनी इनॉग्रेशन केलें तेंच उरलां, तेजेरूच आहा आमी ग्रावंडाचेर. तो आतां आमी फॉलो अप करताय, कॉल करताय. आतां गोविंद गावडेय चेंज जाला, आतां सीएमा कडेन आमी परतून वयतले कित्याक हो ग्रावंड कित्याक उरलो आहा आतां. तुमी वयतले आमी वयतले, पंचायत वयतले. फूल बॉडी आनी एक हांवें म्हाका सर तुमी सरपंच आहा पळय तेन्ना एक तुमचो इशू जालो हेजो ट्रान्सफॉर्मराचो, एक सेपरेट ट्रान्सफॉर्मर जावं सारकें. रिगार्डींग तुमची लिफ्ट चलना तें खंय पावलें. आतां तो ट्रान्सफॉर्मराचो मातसो इशू हें सांगपाक हो पंचायत घर तुका तुज्या भाशेन सांगलें, ग्रावंड आनी पंचायत घर एकूच बरें आमी इनॉग्रेशन केलेलें. पंचायत घर फावंडेशन स्टोन घातलेलें. पंचायत घर आमचें जालें सगळें कंप्लीट जालें एंड इन 2023 आमी नोव्हेंबरान पंचायत घर चालू केली विथ ओन्ली द पंचायत ऑफिस, एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिस चालू आहा तें. सकयल शॉपां आमची 7 शॉपां आहाय, प्लस फीश मार्केट आहा, वेजिटेबल मार्केट आहा, अनून्स हॉल आहा. सो तेका लागून गव्हर्मेंटान आमकां आनी GSIDCन आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमकां कनेक्शनां दिवंक नाय. सो तेका ट्रान्सफॉर्मर जालो. सो ट्रान्सफॉर्मराचें फॉलो अप करून आमी सगल्या कडेन गेले आमी ट्रान्सफॉर्मर, रायट फ्रॉम ओल्ड MLA टू न्यू MLA विनेश बोरकर, प्लस वी मेड एवरीबडी. पूण कांयच जावं ना. 4 वर्सां जालीं आतां पंचायत घर इनॉग्रेशन, 3-4 वर्सां जालीं पंचायत घर इनॉग्रेशन जालीं. पूण शॉपां आयज पासून आमच्या गांवच्या लोकांक दिवंक जायना, कित्याक ही शॉपां काडली आमी कित्याक गांवच्या लोकांक, गोवल्याच्या लोकांक पयले प्रेफरन्स दिवपाक आनी तेमकां टेंडराक काडपाक. आनी हॉल आमचे केद्दे व्हडले हॉल आहा उंच, लोकांक फर्स्ट फ्लोर आसा उंच येवपाक लिफ्ट पासून ते सारकें चलना. लिफ्ट घातलेलें पंचायतीन आमचे कॉस्टार घातलेले आमी. पूण ट्रान्सफॉर्मराक लागून उलयले आमी सगळ्याक विचारले आमी, कोणें कांय करूं ना. 3 वर्सां जालीं. मागीर आमी कितें केलें, 9 मेंबर आमी गेले खंयचे स्टिवनाक मेळपाक, तुमचो मेन स्टिवन तो. तेणें आमकां सांगलें बाबा तुमकां आमी ट्रान्सफॉर्मर करून दिली आनी आतां ट्रान्सफॉर्मराचें काम चालू जाता. तुमी वचून तुमी सकयल पळोवचें, ऑलरेडी घातलेलीं आहा. आतां ट्रान्सफॉर्मर चाडपाचें सून जावपाचें. तुमचे पळय हें आहा, शॉपां बी आहा आनी प्लस तुमचो हॉल आहा. हॉल आहा. तो तुमी रेंटाक दिवंक मेळना ओन्ली बिकॉज ऑफ ट्रान्सफॉर्मर वी कॅनॉट म्हाका शिवाय तुमच्यान दिवंक जायना. उदक भरून शॉपान सुद्दां शॉपान गेल्यार म्हाका तितलें हें ना, पूण लोक थिंगा इतले पडटा न्हू, दाम मारून शॉपार येता पळय सकाळचे लोक पेपर जावं दूद दाम मारून लोकांक वाट आसली. ते बेकरी केला न्हू, बेकरी आतां अशें आसा, बेकरी कडेन अशें आसा ते आमी आजूक सांगलें पळय पावसाक प्रॉब्लेम जातलो, तूं सकयल हें कर, तरी पूण आयकना. मातशें मुखार गेलें, भैयाच्या थिंगा सायडीन खळी आसलेली, सारकें उदक सारकें सकयल वयतालें. आतां ती खळी ना कांय ना, तेजेर झाडां जालीं आनी कितें रस्त्याच्या सायडीन सुद्दां गाडयेन कोणी चलोन वयत जाल्यार हें करपाक येना ना. तेणी एक दीस मानाय धाडलो आनी हांवें पोरसून हांव करतां, पयशेय हांव मोडटा आनी करतां. तें मातशें एक आतां म्हाज्या कडेन जावपाक ना, ते बेकरी कडेन सकयल करपाक पळय अशें आसा. ते बेकरी बस स्टॉप जाता न्हू, लोक फिरवता तशें ना. मातशें इतलेंच हें केल्यार पुरो, माती काडल्यार पुरो आनी कांय ना. बस स्टॉपाचो निमीत सांगता मेन तेणी सकून हाडल्यार सारकें रस्त्याचेर मातशें माती इल्लीशी काडल्यार पुरो. ही ऊंच आसा तें आनी हांवें माती काडून मागीर सगळें सकयल सगळें तुवें पळयलां न्हू त्या सगळ्या लोकांनी पळयलां. चड उदक सारकें भरून उरता. आमच्या मुखार गजान आनी आमच्या आंगणांत तुका सामकें इतलें उदक भरता. मातशी माती काडपाची. हय उदक वयता मातशें चोरी कशी चोरी मारप ना आनी बेकरी कडेन बसतो. चोरी कशी मारपा ना, बेश्टी सकयल घालपाचें मारूंक दिना. ना मानायाक तुगे तें कांय कळना. तो बरो यो मारला आनी हांव खंय तरी भायर वचपा आसलें जाल्यार तेका हांव सांगपाचें कितें कर, फक्त चोरी मारप ना. माती ती उगवळ घालता न्हू, माती काडपाचें आनी हें करपाचें. लोक कसो म्हणटाले शॉपार इतलें उदक भरता, लोक कसो येता मागीर जेन्ना पावस येता न्हू तेन्ना कशें उदक वयतलें उदक कशें वयतलें तें न्हू तेन्ना कळटा. चोरी मारपा नाका, थोडी माती काडल्यार पुरो. आतां म्हाज्या शॉपार लोक तितले उदकान पांय बुडोवन भितर येता, मागीर तें बरें तशें ते मानाय कांय कळना गो.
मागीर कसं उलोवप करता नाही ना दाखोवपा न्हू तें मनाक तेका सांगलें भायर सरलें तेका सांगलें दुसरे दीस मागीर ते हेका अकाउंट्सा सांगलें मानाय घेवन यो हांव दाखयतां तेची इलिशी काडल्या पुरो आजून पसून तो येवना आतां बट मनाय धाडटा तें मागीर तूं क्लियर तेणी एक दीस करूं आनी हांवें करूं 2000 म्हणलें आतां सुद्दां मातशें काडलें पूण ते बेकरी कडेनूच तो प्रॉब्लेम जाता बेकरीवाल्याक कितें आहा रस्त्याक आनी बेकरीवाल्याक कितें आसा बेकरीच्या भायल्यान मरे भायल्यान जावन दी रस्तो तेजो न्हू बेकरीवाल्याचो मानाय घे हांव करून घेता उबे रावन ते दिसा मानाय घाललो ना ते मानाय कसो घाललो ते फक्त दिसा काय काय ते मानाय तूं भायर वयता तुका टायम ना मागीर तेका तेणी घास काडलो तो म्हाका गाडी घालता आतां कितल्या लोकांक हांव सांगूंक थंय बसून मातशें पयल्यान व्हरोन घाल न्हू सांगपा जाता आमचोच वाड्यावयलो लोक आमचोच गांवचो उलटें सुलटें उलयता तें आतां हांगा उलोवन फायदो ना अशें आसता सोल्युशन कितें बाजारान थिंगा मेस्त बी रावता पळय थंय हाडून तितलें जेवण घालप मुखार आनी थिंगा घालपाक जाय मनशाक ते घालपाक जाय पूण ठरावीक जाग्यार व्हरोन तरी घाला न्हू भुरगीं थंय इश्कोलाचे आसता आनी कोण आसता उण्या तेणी 400 तूं म्हणची गाडी आनी आमच्या गांवचे लोक न्हू दुसऱ्या गांवचे सुद्दां लोक गाडयांनी येवन हे जे काडून घालता स्ट्रिक्टली मॉर्निंग घाला आनी काम करूंक जाय तुका तो विचार कोण जेवण होता ताका पियास मी और भार कोणी ते सुणे तो फिमेल आहे पळय न्हू तांकां धरून इस्पेला हे तरी करून आतां हे तरी चली मातशी तरी हे नंबर घेवंक मेळटा एटलिस्ट आंटी ते करूंक जाता तुका एक आन्सर जाता तुजे अंकल रिगार्डिंग स्ट्रीट डॉग्स तुमी सांगता ते स्ट्रीट डॉग्साचें प्रोविजन कितें देर इज अ प्रोविजन ओके प्रोविजन कितें म्हणटा दॅट स्ट्रीट फीडर्स जे स्ट्रीट डॉग्स फीडर्स आहाय ते हॅव टू कम टू द पंचायत दे हॅव टू टेल अस एंड दे हॅव टू हॅव डेजिग्नेटेड प्लेसेस टू फीड दीस डॉग्स ओके देर इज अ लॉ So you cannot stop feeding these street dogs now. There are animal lovers. It is Animal Cruelty Act as per the Act of Car. So तेमी आमकां सांगूं जाय बाबा तुमी फिडींग खंय करतले ते आनी ते आमकां कोणें सांगूं ना सो तुमकां कोणी नोटीसाक येता जाल्यार तूं सरपंचाक सांग आमच्या सेक्रेटरीक सांग वी विल टेक एक्शन ऑन देम एंड वी टेल देम यू हॅव अ डेजिग्नेटेड एरिया इट हॅज टू बी अंडरस्टूड विथ द पंचायत एंड विथ देम देयर इज अ प्रोविजन ओके विदाउट that provision you cannot stop anybody feeding. Now regarding sterilization we can tell them to sterilize it okay. Dog we cannot take, the panchayat cannot take, no there is any provision to take the dogs. We can sterilize, we can do rabies drive which has already been taken here. Rabies drive already taken care ha. Sterilization we आम्ही later करूया and we try to sterilize most of the female dogs. That is one provision. Regarding your feeding of the dogs, that becomes a criminal act. You cannot just go and tell someone not to stop feeding them. But he has to tell the panchayat but where is the feeding area. It has to be in consultation with the It's passed in the parliament. What? That you nobody can तुका हेल्प केलो केला हांव तुका सांगता फायनान्शियली सांगता हांवें केन्नाच सांगना पंचायतीन हांवें पासून दिता म्हाका पंचायतीन आनी तुका पंचायतीन आतां ते कितें तेणें आतां स्टे हाडले तेजेर तूं एकलोच तूं पर्सनल कित्याक दवरता थिंगा आतां आहाय कितलीं घरां आहाय थिंगा टोटल घरां कितलीं आहाय छोटे घरां आहा पूण चडशीं मनशां घरान लंडनाक आहा लंडनाक आहा न्हू आतां रावताय सद्याक कितलीं घरांनी थिंगा 1 or 2 जायते हांव तुका सांगू नका तूं कितें कर जाणा जायत सुमार आसतली तुका तर आतां हेल्प जाय म्हणटा न्हू पंचायतीन कारण सगळे लोकांचें रिप्रेजेंटेशन कर आनी मागीर तूं पंचायतीन पंचायत हें आसतना ओपन आसतना तूं सरपंचाक यो आनी मेव पावलें न्हू तुका आनी कशें सरपंच डिसिजन घेता तेजेर मागीर डिसिजन तूं रिप्रेजेंट तुज्या एकल्याची पर्सनल हेजेर पंचायत तुका आख्खोच हें करूंक शकना पावलें न्हू आख्खें गांवचें वाड्याचें रिप्रेजेंटेशन आसता आख्खो वाडो आहा न्हू तुमचो आतां खंयचो भुरग्या पाटी आख्खो वाडो तें टोटली मेजॉरिटी लोकांचे सायने हाड आनी तूं हें कर न्हू एप्लाय कर न्हू मागीर कशें हेल्प करपाक जाय तें पंचायत सरपंच डिसायड करतलो आनी तूं तेजेर हेल्प करतलो कित्याक हेजेर आमी जाय डिस्कशन केलां म्हणजे कितें तूं एकल्या कशें न्हू तें मागीर एकल्याकच जाता ताका लागून आमच्या गांवच्या लोकांक थोडें सायन जाय सगळे एकठांय येयले म्हणून आनी हें दवरता घरा आनी एक सांग म्हाका आतां तूं तो ओपन स्पेस म्हणटा
तो तुम्ही अजून ओपन स्पेस म्हणून प्रूव्ह केला म्हाका प्लॅन आहा प्लॅन आहा पूण तेजेर TCPन सांग पंचायतीन एप्रूव्ह केला प्रूफ आहा म्हाजे लागीं 8 दीस ते हिंगा सगळ्या इंजेक्शन मारली आनी होय रॅबिचा इंजेक्शन आनी ते जो तीन आनी तेन सांगला हांव तेका उलयना आनी आयज काल येवन उलयला हे कोणेन तेन सांगला आमी सुण्याक व्हरोन खंय दवरनाय वताय जर सुण्या एक्सिडेंट जालो वताय ट्रिटमेंट करताय आनी तांकां वचून हाडून हिंगाच सोडटाय खंय दवरले पळय थिंगाच सुण्या व्हरपाक आमकां हें ना म्हणटा बरें सुण्या व्हरपाक एक ना जालें आमकां रातची न्हीद दिना एक कोबी पसून दिना हे पळय शिरकुलागीर 10 कोबी हाडले स्ट्रे डॉक्टरांनी आमचे इथं दुकरा बी घाला त्या दुकरा बी हांव कोताय कितें करपाचें आमी आतां हांव वयता म्हणून हांव गिरेबे हेका शिरकुला आनी हें हाडल्या पळय स्ट्रेट डावन ती पोसलेली डावन घरान पोसलेली तुमी तेणे आमकां सांगला ना शिरकुला सगळे ओवर ते आनी गाडी सांगता मिसाक गेलो तिसरो लोकांक मिसाक घेवन दिनाय सुणी जाणा सुण्या मरे कोण हाडून जेवण घालताय थिंगा ते तरी स्टॉप करून ते जाय. जेवण घालताय तो आमी सुणी तो विटामीन जायना आमी तो विटामीन जायना जाल्यार हे कंटिन्यू जालो आनी सुणी सुके ते जातली रिप्युटेड जागी जातली पण पूण तेगे ते नंबर सुण्या लागलो ऑनलायन माहीत ना ते पण ऑनलायन तूं म्हणटा एक एक फावटी सुण्याची ब्रीड कशी जाता आमची सुणी पेटे काडले म्हणटूर Village Panchayat of Sangavre, Goa Vella is fixed today on 13/4. It's 13th April at 10 a.m. at the new Village Panchayat Conference Hall to transact the following business on the agenda. The agenda is as follows: to read and confirm the proceedings of the previous ordinary Gram Sabha, to approve the income and expenditure statement, to discuss the developmental proposal received if any. The following Gram Sabha members were present. Total of 10 Gram Sabha members were present for the previous meeting. As there was no quorum, the Gram Sabha meeting was adjourned and the same started at 11 a.m. under the chairmanship of Sri Andre Trereda, Sarpanch, following the same agenda. The first resolution was to read and confirm the proceedings of the previous ordinary Gram Sabha meeting. The proceedings of the last Gram Sabha meeting held on 19th January 2025 was read out in detail for members' information and confirmation. After discussion, it was unanimously resolved to confirm the minutes of the last Gram Sabha meeting, proposed by Sebastian Travaso, seconded by Antonio Xavier Vaz. The second resolution to approve the income and expenditure statement for the financial year 2024-25. The income and expenditure statement for the financial year 2024-25 Form 10 was read out in detail for the members' information and confirmation. All the Gram Sabha members unanimously resolved to confirm and approve the income and expenditure statement Form 10 for the financial year 24-25. Proposed by Francisco Lobo, seconded by Antonio Xavier Vaz. The third resolution to discuss the developmental proposal received if any, Sarpanch informed that no developmental proposals were received in writing. The fourth resolution, any other subject matter with the permission of the chair, Sarpanch informed the Gram Sabha members that the work of Goa Vella Sports Ground has restarted and that we may send a letter to the Minister of Sports and Directorate of Sports to assign a time slot for the locals of Goa Vella village from 3 p.m. to 7:30 p.m. and also to the schools of Goa Vella jurisdiction in the morning session. So that resolution was to allot time slot for Goa Vella locals and schools of Goa Vella jurisdiction to play on the Goa Vella Sports Ground. That was proposed by Antonio Xavier Vaz and seconded by Sebastian Travaso. The resolution 4B was the order passed by Honorable High Court of Bombay in Goa in PIL Suo Moto number 3 of 2024 regarding illegal constructions and encroachment. The Secretary informed that the Village Panchayat is in receipt of an order dated 6/3/2025 passed by the Honorable High Court of Bombay at Goa in public interest litigation Suo Moto number 3 of 2024 regarding illegal construction and encroachments. The Secretary read out the order of the Honorable High Court to the Gram Sabha members. One Gram Sabha member, Antonio Xavier Dias, mentioned to construct a drain at Silvapadu. One Gram Sabha member, Sebastian Travaso, informed to uninstall an electric light pole which is lying at Forgotten, which has to be removed. Sarpanch informed that the Panchayat will write to the Electricity Department to remove the electric pole at Forgotten, Goa Vella. One Gram Sabha member, Sebastian Travaso, informed that the drains at Zuari Bado needs to be cleaned. Sarpanch informed that the desilting and cleaning of all drains in the jurisdiction of Goa Vella Panchayat will be taken up
under the pre-monsoon works. One Gram Sabha member said Western Travaso informed that the tree need to be cut near Oswin Bar near a hardware shop at Forgotten. Sarpanch requested the concerned Punch members to get the work done.